सोंपलेल्या फ्रांसीस झेवियर आनी जेसुविना फेर्नांदीश हांच्या आत्म्यांक मीस भेटयता डॉरिस फेर्नांदीश. सोंपलेल्या जोकीम फुर्तादो हांच्या आत्म्यांक मीस भेटयता गॉडविन फुर्तादो आनी तांची फामील. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सोबें आसूं. ह्या मिसान फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचें दूख धरून देवा कडेन आनी एकामेका कडेन भोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर मुदेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भणनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जाय तीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच वार मुरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजे पोरजेचे सेवेक भाग्यवंत कॉर्नेलाक आनी सुप्रियानाक जागृत गोंगली आनी काळजीदार रोग साक्षी तुवें करून दिल्याय. तांचे विनोनीन भारतान आमकां घोट आनी खीर कोर आनी पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक भार घेवंक वावरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोच खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचून. बाबा भयणीनो, अदीक वर्त्या देण्याचेर तुमचे दोळे लायात आनी सगळ्यां परस श्रेश्ठ वाट ती हांव तुमकां आतां दाखयता. मनशाच्यो आनी देवदूतांच्यो भासो हांव उलयन, पूण म्हाका प्रिती मोग नासत जाल्यार हांव फकत एक वाजती घांट वो किणकिणट्या काणसाऱ्या सारको. देवाचो संदेश दिवचें देणें म्हाका आसत, सगल्या गुटांची ओळख आनी सगली विदाय म्हाका आसत आनी दोंगोर लेगून एके सुवातेर थावन दुसरे सुवातेर उखलून दवरूंक म्हाका पूर्ण भावार्थ आसत, पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हांव कांयच न्हय. सगळें म्हजें आसलें नासलें तितलेंय वांटीन, म्हजी कूड लेगून लासूंक दीन, पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हें म्हाका कित्याकूच उपकारना. मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय आनी दया. मोग वसता थंय नाटकाय ना, बोदाय ना आनी गर्व ना. मोग मानसुगेची शीम उतरना, आपलो आदाव सोडिना, राग धरिना, वायट घेतलां तें मनांत बाळगिना. अनितीन मोग खुशाल जायना, स्वतांत खुशाल जाता. मोग सगळें भोगसूंक, सगळें सोक मानूंक, सगळ्यांचो भरवसो धरूंक, सगळें सोसूंक तयार आसा. देवाचो संदेश दिवचें देणें सोदतलें, आठव्यो भासो उलोवचें देणें नो जातलें, विदेचें देणें सोंपतलें, पूण मोग कदींच सोरना. कित्याक विद्येचें देणें आनी देवाचो संदेश दिवचें देणें अपूर्ण. पूण सोपूर्ण तें येतूच सगळें अपूर्ण तें नाच जातलें. हांव भुरगो आसलो तेन्ना भुरग्या भाशेन उलयतालो, भुरग्या भाशेन वागतालो, भुरग्या भाशेन चिंततालो. पूण एकदम जाणटो जातूच भुरगेपणा वेले वस्तूंक हांवें पाठ केली. आतां आमी आरशांतल्यान कशी गोयर गोयर कितें पळयता, पूण मागीर आमी रूप रूप पळयतले. आतां म्हाका ओळख आसा ती अर्दी खुरी, मागीर देव म्हाका वळखता तसोच हांव ताका वळखतलो. आतां हीं तिनूच आसात, भावार्थ, बोरवासो आनी मोग. पूण हांचे मदें उतो तो मोग. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. जी पोरजा देवान विंचून काडल्या ती खरेंच भागी. जी पोरजा देवान विंचून काडल्या ती खरेंच भागी. सितार वाजोवन ताका दिनवासात, 10 थारांची किन्नोरी धरून ताका सोद गितां गायात. ताच्या मानाक एक नवें गीत रचून गायात. सगळे तुमचे हिकमतीन स्तोत्रां गायनांनी ताची वाखाणणी करात. जबाब. जी पोरजा देवान विंचून काडल्या ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें, सगळीं ताची कर्तृत्वां विस्वाशीपणाची, नीट आनी प्रमाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब. जी पोरजा देवान विंचून काडल्या ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरजा भागी. असले पोरजेक आपलें दायज करून ताणें विंचून काडल्या. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती. जबाब. जी पोरजा देवान विंचून काडल्या ती खरेंच भागी. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत, तुजी उतरां सासणाचें जिविताची. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका आसुया. जेजून म्हटलें, हे सुस्तेच्या मनशांक कोणाक म्हूण हांव सोर करचो? ती कोण सारकी मैदानार बसून एकामेकाक उलो मारून अशें म्हणटल्या भुरग्यां सारकी ती. आमी तुमकां विणा वाजयलें पूण तुमी नाचली नात, आमी विलाप केलें पूण तुमी रडली नात. तो स्नान जाता जुवांव जेवण खायना, खाण चाकी नासतना आनी सोरो पियेनासतना आयलो आनी तुमी म्हणटात ताचेर देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवन आनी पिवन आयलो आनी तुमी म्हणटात हो आसा पोटयो आनी सोरो पियेता तसलो मनीस, दोंड वसुलदारांचो आनी वायटोवांचो इश्ट. तरी देव जाणाय चूक नासलेली म्हूण तिच्या सगल्या भुरग्यांक उदेशी रुजू जावन येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भयणी भावानो, ह्या दिसांनी आमचे इगर्जेचें बांदकाम चालू आसा आनी हांव चोयतां जेन्ना आमचे मिस्त्री कसलें काम सुरू करतात, खांबो घालतात, लोखण बांदतात, बीम या लिंटल घालतात, तांच्या हातांनी एक ब्लू प्रिंट आसता. इंजिनियर हांगासर येयना पूण तो तांकां एक ब्लू प्रिंट धाडटा. बारीकसायेन खंयचो लोखण मोडूंक जाय, खंयचो खांबो खंय येतलो, तो तो आपल्या ऑफिसान बसून हें ब्लू प्रिंट करता. कितले सेंटीमिटर, कितले इंच, कितली उंचाय, खंयसर कितें आसूंक जाय, सगळें हें बांदकाम करपी मिस्त्री पालता. नाजाल्यार तें सारकें जावचें. जर एक इंच, एक सेंटीमिटर म्हत्वाचो. हाका आमी म्हणटा ब्लू प्रिंट. मोगालिशानो, आयज बागेवन पावलो आमकां एक ब्लू प्रिंट दिता. कसली काय ती? क्रिस्तांव म्हणजे कसलो मनीस तो आसूंक जाय. आयचें पयलें वाचप बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेलें चिटी वेलें एक फामाद वाचप जावन आसा. जायते फावटी आमी कासाराच्या दिसांनी तें वापरता. जरी तर घोव बायलां हें वाचप आपलें ब्लू प्रिंट करीत जाल्यार तांचें जिवीत खुशालकायेन आनी देवाचे नदरेक आसतलें. आनी पावलू हें ब्लू प्रिंट मोगाचेर थारायता. मोग म्हटल्यार कितें? मोग म्हटल्यार हांव सदांच तुजें बरें आवडयता, तुका बरें पळय तें म्हाका जायें, तुजे खुशालकायेन म्हजी खुशालकाय आसा. जरी तर ही ब्लू प्रिंट आमी आमचे फामिलींनी, आमच्या समुदायांनी दवरतल्या, खरेपणी आमचे मदें ही खुशालकाय येतली. बागेवन पावल म्हणटा, मोग जावनी तुमच्या जिविताचो ब्लू प्रिंट. आनी जरी तर मोगाचेर तुमी चिंतशात करशात जाल्यार तुमकां खरेपणी शांती आसतली. मोगाल भयणी भावानो, जण एकल्याक देवान आमकां वेगवेगळ्या वावराक आपयल्या. पूण ह्या सगळ्या वेगवेगळ्या वावरांनी आमी आमच्या वावरान देवाची खोशी करूंक करची गरज. वेगवेगळो वावर खरें, पूण सगळ्यांनी आमी मोगान फुडें वचूंक आयज बागेवन पावलू आमकां आपयता. ताची शिकवण आमच्या जिवितान लागू करूं. घोव बायलां मदें होच मोग आसूं, फामिलीन हो मोग आसूं. आयज आमी जेजू कडेन मागुया. आमेन. सरेस्परा देवा, सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दीन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो तुका भेटयता. प्रितमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणान देवाक. सरेस्परा देवा, सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दीन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो तुका मेळयता. दाक वाळेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां उत्मीक पिवोवन जातलो. सासणाच्या सासणान देवाक. सरेस्परा देवाक आनी मनान आनी पातकांची दूख दवरून आमी तुका बलिदान भेटयता. तें तुका मानता तसलें जावं. अशा खोट्यापणाक म्हाका गुण काड सरेस्परा, आनी सगळ्या म्हज्या पातकांचो म्हाका. म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुजें हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र सर्वेस्पोर मानून दी. सोरेस्परा, कॉर्नेल आनी सिप्रियान तुज्या बागयोंत रक्त साक्षीच्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक भेटयलेली तुजे पोरजेची देणी दयेन मानून घे. जशी तांकां आपल्या कोश्ट दोग सोसूंक जेजूच्या ह्या बलिदाना वरवीं घटाय मेवली, तशेंच आमचेर वायट विघ्न येता तेन्ना ह्याच बलिदाना वरवीं आमकां थीरपण मेळूंक तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सोरेस्पोत तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परा थंय वारता. सरेस्परा आमच्या देवाक दिलवा आसुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सरेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्फ कल्याणी सोर ठांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। कॉर्नेल आनी सिप्रियन तुज्या रोग साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगत वावरून तुजी विचित्र पदवी दाखयली। हे परी तुका गवाय दिवच्याक आमकां तूं वोट कोत्ताय आनी अशें तांच्यो असोकायेन तूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोल संपुर्णायेक पावयताय। देखून सर्गीच्या देवदूता सांगती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता। पवित्र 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 तलवाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवांत सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचें नांव येता ताका जोय सर्गी तुका सोय सोय। बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोड। तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच खोशेन पोस्ट मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी उठले, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिची। तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें, हें म्हज्या उगडासा। भारताचो चवथो गोट परगटुया। जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो। बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता। जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गोवनी बाबा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बारबो तिका प्रिती मोगान वाडय। पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मिल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर, तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता। आमकां मारीत देवाची माये सांगाती तिजो पती बागेवन जुजे, बागेवन सिप्रियान, बागेवन कॉर्नेल, बागेवन दोन दुता आनी सोर्फकारी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी। तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान। आमच्या सगुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया। आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं। आमचो दीसपटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। सरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार। दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सोगींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भारताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सोबें आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शरी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शरी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शरी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जेजू देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुखागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासणाच्या जिविताक आमकां सांबाळ. प्रार्थुया. मोगाल बापा, बाग्योंत कॉर्नेल आनी सिप्रियान रोग साक्षांचो उगडास करून तुज्या असोक भुरग्यांक धीर दितल्या पवित्र जेवणान आमी आतां वांटो घेतला. ह्या भाग्यवंतांची देख घेवन शुभवर्तमानाच्या स्वताक साक्षी दिवचे खातीर ह्या जेवणा वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचे घटायेन दयाळपणी आमकां भर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूची आमी. सोरेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे.